चतुर्भुजे चन्द्रकलावतंसे कुचोन्नते कुङ्कुमरागशोणे पुण्ड्रेक्षो पाशाङ्कुशा पुष्पबाणा हस्ते नमस्ते जगदेक मातः। मनश्रुति जल तुगे दर्शनान मनश्रुति जल तुगे दर्शनान आत्मश्रुति जल तुगे नाम स्मरणेन तोळे भरले सुंदर तुगे रूपान तोळे भरले सुंदर तुगे रूपान चित्त शांतता जल तुगेले ध्यानान वाक्स्वरूप स्त्री स्वरूप मंगल रूप तत्व स्वरूप मानसा नारायणी श्री शक्ति मूल नारायणी जय मानसा नारायणी श्री शक्ति मूल नारायणी।
स्मरण नवरूप कारण नवरूप कारण मनशुद्धि जल्ले तुगे दर्शनान मनशुद्धि जल्ले तुगे दर्शनान आत्मशुद्धि जल्ले तुगे नाम स्मरण डोळे भरले सुंदर तुगे रूपान डोळे भरले सुंदर तुगे रूपान चित्त शांतता जल तुगेले ध्यान वाक्स्वरूप स्त्री स्वरूप मंगल रूप तत्व स्वरूप मानसा नारायणी श्री शक्ति मूल नारायणी जय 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 मानसा नारायणी श्री शक्ति मूल नारायणी. सगळ्यांक नमस्कार. तुमकां आमगेल चॅनल लायक जाल्यारी आनी सबस्क्रायब करका म्हूण जाल्यारी गुगलान तूं आमगेल चॅनल यूट्यूब म्हूण टायप करूं नातल्यारी यूट्यूबान तूं आमगेल चॅनल म्हूण टायप केल्यारी अशी स्क्रीन दिसता. तांतूं सबस्क्रायब बटन प्रेस करका आनी बेल आयकन प्रेस केल्यारी आमी कसले नवे व्हिडिओ अपलोड करतना आनी पब्लिश जातना तुमकां अलर्ट येता. तुमगेल कला तुम्ही आमगेल चॅनलांत प्रस्तुत करका म्हूण जाल्यारी तुमगेल व्हिडिओज konkanivideos@gmail.com पेटयाय. धन्यवाद.